नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. सध्या जो ज्वलंत विषय चल्ला तो म्हणजे म्हादय विशयी. एका वटेन राजकारण चल्लां, एका वटेन समाजकारणूय चल्लां आनी वेगवेगळी आंदोलनांय चल्ल्या. जाल्यार दुसऱ्या वटेन गोंय सरकार म्हादय विशयी सुप्रीम कोर्टानूय फायट दिता आसा. सो सध्या फायट खंय पाविल्ली आसा, हॅव वी लॉस्ट म्हादय, ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी मेळपाक आयिल्ले आसा गोंयचे एडवोकेट जनरल एडवोकेट देविदास पांगम. नमस्कार. नमस्कार. एक म्हणजे सगळे कडेन जो बोवाळ चल्ला, सो कायद्याच्या दृश्टीन सांगा, हॅव वी लॉस्ट म्हादय काय चान्सीस आसा कितें तरी? म्हादय म्हणजे पयलीं कितें तें आमकां समजून घेवचें पडटलें. म्हादय विशयी जर उलोवपाचें आसा जाल्यार म्हादय म्हणजे कितें तें खबर आसपाक जाय आनी म्हादयचें जें व्याप कितलो आसा तो खबर आसपाक जाय. तर एक म्हणजे म्हादय जी खंय सुरू जाता ही पयलीं आमकां खबर आसपाक जाय आनी खंय सोंपता. म्हादय कर्नाटकांत सुरू जाता आनी पणजे ताजी समुद्रा बरोबर विलीन जाता. तरी म्हादय जेन्ना कर्नाटकांत सुरू जाता आनी गोंय हांगा पणजे मेरेन पावता, त्या बरोबर तिका कितल्योश्योच ताज्यो ट्रिब्युटरीज आसा पळय त्यो येवन मेळटात. तर ताका इंग्लिशीन रिवोल्यूट म्हणटा, मराठीन नल्ला म्हणटा. तर आतां जो विशय आसा, आमच्या विशया संबंदी इतलें सांगूं शकता हांव तुमकां की 2 ट्रिब्युटरीज आसा म्हादयच्यो. एक म्हणजे कळसा आनी बंडुरा. आतां जो विशय आमचो जो मुख्य जो आज जो ज्वलंत जो म्हणटा पळय न्ही, हे 2 रिवोल्यूट्स जावं नल्ला आसा पळय ह्या संबंदी आसा. मुख्य म्हादय आसा पळय ह्या संबंदी हो विशय ना. एक जो बंडुरा म्हणून जो नल्ला आसा पळय थंय कर्नाटका तो नल्ला डायवर्ट करपाक करता आनी दुसरो कळसा म्हणून आसा पळय थंय डायवर्ट करपाक करता. तर हे 2 नल्ला ते डायवर्ट करपाक करता. आतां म्हादय जर मुख्य जर म्हादय म्हणशी जर जाल्यार मुख्य म्हादयचेर खंयच डॅम येना, जाल्यार डायवर्शन खंयच जायना. तर ट्रिब्युनल जें आसा पळय ह्या ट्रिब्युनलान कितें सांगलां की म्हादय बेजीन जें आसा पळय ह्या बेजिनान सगळे म्हणजे 188 TMC म्हणजे 1000 मिलियन क्युबिक फीट उदक आसा, म्हणजे वर्साचें उदक हें. तातूंतलें ट्रायब्युनलान सांगलां की 3.9 म्हणजे सादारणशे 2% सकयल हें उदक कळसा आनी बंडुरा नल्ल्यांतलें हें डायवर्ट करपाक तांकां परमिशन दिलां. हुबळी धारवाड उदक पिवपाक इतलें डायवर्शन तांकां परमिशन दिलां. तर ऑब्जेक्शन आमचें जें आसा पळय न्ही, हें जें डायवर्शन आसा हाका ऑब्जेक्शन आसा. कळसा आनी बंडुरा ह्या नाल्याचें जें डायवर्शन आसा हाका ऑब्जेक्शन आसा. पण ताजेच लागून आतां इवन इल्लें सुद्दां थंय ताणें आडयलें किंवा 2% सुद्दां आडयलें जाल्यार हाजेर सॅलिनिटीचेर इम्पॅक्ट जातलो, म्हादयचे लेवल्स कमी जातले आनी अरावंड जे एरियाज आसा इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज ताजेरूय परिणाम जातलो. तर आमचें म्हणणें अशें आसा की हें जें उदक आसा कळसाचें आनी बंडुराचें हें अल्टिमेटली येवन पयलीं म्हणजे कळसाचें सांगता हांव. कळसाचें उदक आसा तें सुर्ला नल्लो आसा पळय ताका मेळटा आनी सुर्ला नल्लो जो आसा पळय न्ही तो येवन मागीर म्हादयक मेळटा. तर ही जी एरिया आसा पळय ही म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. कितें तर आमचें म्हणणें अशें आसा की जर तुमी इल्लें सुद्दां जर उदक आतां कळसाचें जर पळयशी जर सादारणशें 1.7 तांकां व्हरपाक दिलां, तें इल्लें सुद्दां जर उदक जर तुमी जर व्हेलें समज जर जाल्यार हें कायद्याच्या बाबतीन एकदम रॉंग जाता. कित्याक वायल्ड लायफ सँच्युरी ज्यो आसा पळय न्ही थंयचें कसलेंच उदक एक थेंब सुद्दां उदक कोणूच डायवर्ट करूं शकना. ट्रायब्युनलान सुद्दां जर तुका जर ऑर्डर दिली की 3.9 डायवर्ट कर म्हणून, तरी आसतना तुमी कायदेशीर बंदी आसा. आनी जो वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट आसा पळय हो सेंट्रल पार्लमेंटाचो एक्ट आसा, तो सुप्रीम आसा. सो ट्रायब्युनल जावं सुप्रीम कोर्ट कोणें खंयच्या कोर्टान जर सुद्दां जर तुमकां ऑर्डर दिली की हें उदक डायवर्ट करा म्हणून, जाल्यार तुमी तरी आसतना हें उदक डायवर्ट करूं शकना. असो आमचो मुद्दो विशय आसा सध्या की कायद्यानूच वाट लागली आमची अशी. आमी कन्सेंट दिल्लें आसा फॉर दीस एवॉर्ड आनी कन्सेंट कॅनॉट बी रिवोक्ड. ना. एक आमचो गैरसमज आसा की आमी कन्सेंट दिला म्हणून ह्या अवॉर्डाक. तुमकां एक सांगता, हिस्ट्री सांगता की 2018 सालान जेन्ना हो अवॉर्ड जालो तेन्ना लोकांनी हांगासर जल्लोश साजरो केलो की आमच्या फावरार जालो म्हणून. आनी थोड्या लोकांनी तर अशें स्टेटमेंटूय केलें की हो ट्रिब्युनलाचो ऑर्डर आमच्या फावरार आसा, आमी हो अवॉर्ड चॅलेंज करचें ना. आमच्या फावरार आसा, आमी कित्याक चॅलेंज करपाचें. आनी तुमकां खबर आसा हें सगळें पेपरार आयलां आनी रेकॉर्डाचेर आसा. ऑपोजिशनान आसा तें राजकारण हांव उलयना. पण अशी परिस्थिती जी खरी सांगता तुमकां, जेन्ना हांव जुनान हांवें टेक ओवर केलें एजी म्हणून, तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की 1 वर्स जालें की हो अवॉर्ड जो आसा ट्रिब्युनलाचो आमी चॅलेंज करूं ना. तर फर्स्ट स्टेप आमी कितें घेतलो की हांवें सोमतीच फायल मूव केली की हें जें
ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड आसा तो चॅलेंज करपाक जाय सुप्रीम कोर्टान. 3.9 डायवर्शन आसा तें आमकां एक्सेप्टेबल ना म्हणून आमी इमिजिएटली फायल मूव केली. ती फायल मूव केल्या बरोबर चीफ मिनिस्टरान आमच्या इमिजिएटली एक्शन घेतलो आनी रोखडेच आमी अपील फायल केलें सुप्रीम कोर्टान. आनी ताका डिले जालो 1 वर्साचो. 1 वर्स डिले आशिल्लो पण सुप्रीम कोर्टा कडेन आमी मागलें की आमची अशी कारणां आसा, ही कारणां दाखयली आमकां डिले कित्याक जाला, तो डिले कंडोन कर म्हणून सांगलो, माफ कर म्हणून. सुप्रीम कोर्टान आमचो डिले तो कंडोन केलो. आमचें अपील आतां रजिस्टर जाल्लें आसा आनी कर्नाटकाच्या आनी महाराष्ट्राच्या अपिला बरोबर आमचें अपील लागिल्लें आसा. सो कन्सेंट आमी खंयच अजून मेरेन दिवना. एक हांगा लॉयर पॅनल ऑफ लॉयर्स काडिल्ले, भितरले एका लॉयरान ऑन हिज ओन विदाउट इवन कन्सल्टींग स्टेट गव्हर्मेंट कन्सेंट दिलें आनी तेच्या नंतर हांगा बोवाळ जालो. ना, तशें कांयच जावना. तशें कांयच जावना. अवॉर्डाक कन्सेंट कोणेंच दिवना, अजून मेरेन दिवना. आनी आमी तो अवॉर्ड तो चॅलेंज जाल्लो आसा. कन्सेंट अजून मेरेन कन्सेंट कांय जावना. ओके. दुसरी गजाल म्हणजे हे जे डिलेज जाले पळय आनी ताका लागून सद्याच्या केसीचेर इम्पॅक्ट जावपाक शकता. कसलो डिले म्हणजे केसीक डिले एक म्हटल्यार अवॉर्ड चॅलेंज करपाक डिले जालो, जशें तुमी म्हटलें 1 वर्साचे, आनी ताजे उपरांत नंतर इवन कंटेम्प्ट पिटिशन घातलें. तें कंटेम्प्ट पिटिशन फोलोअपूय जावना. ताजेरूय तुमचो आरोप येता, तुमचेर आरोप येता एक्चुअली सद्या की तुमी फोलोअप सुद्दां करूना कंटेम्प्ट. कंटेम्प्ट फॉलो करूं ना, हें सगळें रॉंग आसा. कंटेम्प्टाचेर आमी आर्ग्युमेंट केलें. कंटेम्प्टान सुप्रीम कोर्टान नोटीस काडली. कंटेम्प्टान सुप्रीम कोर्टान इन्स्पेक्शन ऑर्डर केलें. तें इन्स्पेक्शन जालें. इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत तो रिपोर्ट आमी सुप्रीम कोर्टान फायल केल्लो आसा आनी सुप्रीम कोर्ट इज सीज्ड ऑफ द मॅटर. आतां जालें कितें, मदीं कोवीड टायम आयल्या कारणान ही मॅटर जी आशिल्ली पळय, आमी जी फायल केल्ली पळय आशिल्ली ती बोर्डार येताली, पण जातालें कितें की अर्जंट केसीस आसा तितल्यो सुप्रीम कोर्ट घेतालो. दुसरी गजाल म्हणजे हांगा हाजे पेपर इतले आसा, हजारांनी पेपर आसा की सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलां की व्हीसीन शक्य ना, हाका फिजिकल हियरींग जाय. सो फिजिकल हियरींग जाल्या उपरांत आमी ह्या मॅटरीचें फायनल हियरींग घेतलें. अशें करून सुप्रीम कोर्टान ही केस दवरल्या. इन द मीन वायल आमी जे रिटर्न सबमिशन्स बी कितें आसा ते सगळे फायल केल्ले आसा. केस डिले जाले हें कारण हें 2-3 कारणां आसा. एक म्हणजे सुप्रीम कोर्टाची त्या कंपॅरेटिवली ही नवी केस आसा. ही काय पोरणी तितली केस ना जश्यो केसी सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा. तुमकां खबर आसा ट्रायब्युनलान केस चली 10 वर्सां. सर आमी ही केस फायल केल्या सादारणशे 1920 सालान, सॉरी 2020 सालान. सो कंपॅरेटिवली ही सामकी नवी केस आसा. ही पयली गोश्ट. दुसरी गोश्ट आसा, आमी कंटेम्प्ट फायल केलो, ताज्या उपरांत त्या कंटेम्प्टाक थोडो टायम लागलो. ही दुसरी गोश्ट आसा. तिसरी गोश्ट आसा, फिजिकल हियरींग सुप्रीम कोर्टान हालीं सुरू जालां. ताज्या उपरांत आतां आमची केस 5 तारखेक आशिल्ली. 5 तारखेक जालें कितें की कंटेम्प्ट पिटिशन आशिल्ली पळय सुप्रीम कोर्टाच्या बोर्डा वयल्यान तितली डिलीट जाली. तातूंत त्या बरोबर आमचें डिलीट जालें त्या बोर्डा वयल्यान. हें लास्ट रातचे 11 कळ्ळां. दुसरे दिसा केस जाता 11 सुमारे डिलीट जाला. आमच्या बरोबर आनी 4-5 केसी डिलीट जाल्ल्यो आसा. एक म्हणजे तुमी अर्ली हियरिंगा खातीर एप्लिकेशन करूना, वीच शूड हॅव बीन डन एज फार एज कंटेम्प्ट, बिकॉज एका वटेन पिटिशन फायल जालें आनी दुसऱ्या वटेन कर्नाटका ते वटेन उदक डायवर्ट करीत आसा. एटलिस्ट ते मानता तुमी कितेंय मिस्टेक जाले की तुमी अर्ली हियरिंगा कांयच मिस्टेक जावना. कांयच मिस्टेक जावना. अर्ली हियरींग हे कंटेम्प्ट पिटिशनान प्रोग्रेस चालू आशिल्लो. रिपोर्ट जाली, इन्स्पेक्शन जालें, रिप्लाय जाले. मागीर रिपोर्ट जाल्या उपरांत आमी ऑब्जेक्शनां फायल केल्या. कर्नाटकाच्या मनशान जे रिपोर्ट फायल केला ताजेर आमी ऑब्जेक्शन घातलें की ताजो रिपोर्ट कसो रॉंग आसा आनी आमचो रिपोर्ट कसो रायट आसा हें सुद्दां फायल जालें. पण अनफॉर्च्युनेटली बिकॉज ऑफ कोवीड सिच्युएशन द केसीस आर नॉट लिस्टेड इन द सुप्रीम कोर्ट. आनी हाका लागून आमच्या केसीक लागून तर हाजेर कांयच परिणाम जावना अशें जाल्यार म्हाका दिसता. पूण कंटेम्प्ट पिटिशन जर बेगीन जाल्लें जाल्यार तेवटेन तें डायवर्जन करपाक पावपा नाशिल्लें. न्ही, डायवर्शन कंटेम्प्ट जाल्या उपरांत डायवर्शन कांयच जावना. डायवर्शन जाल्लें हें पयलीं जालें. काम सद्या कांयच चालू ना. कोण म्हणटा आज काम चालू आसा म्हणून? काम केल्लें पयलीं जें पयलीं काम केल्लें तें काम आसा तशें केल्लें आसा. काम सद्या नवें कांयच चालू ना. जें काम केल्लें ताजेर आमी कंटेम्प्ट फायल केल्लो न्ही, ताज्या उपरांत कांय काम जावना थंय. फक्त जाला तो आतां लेटेस्ट फॉर DPR अप्रूव. एकदां DPR एप्रूव जालो, एक्चुअली 2 विशय आसा. एक म्हणजे 5 तारखेची केस, तेन्ना खंय एडवोकेटूच फायनल जावनाशिल्लो सरकाराचो आनी एडवोकेट डिसायडूच जावनाशिल्लो. हाव फार दिस इज फॉल्स. I don't know who is spreading this. I think this is being spread purposely by some people. Our advocate is finalized 1 year back, not now. Earlier we had one senior advocate called Mr. Narasimha who has become a Supreme Court judge. Thereafter we have immediately appointed a senior advocate. This has happened about 1 year back. So this is a false information. I don't know why such type of informations are spread. I think it is being done purposely. परत तेच जालें की नरसिंहा आमचे जे एडवोकेट आशिल्ले ते जज जाले आनी तांच्याच मुखार केस आयली. सो तांणी सांगलें की आपूण आयकुपाना म्हणून ही केस, प्लीज रेक्यूज मी फ्रॉम दीस केस म्हणून सांगलें.
ना अजून मेरेन तें तशें जावं ना, कित्याक त्या दिसा ती बोर्डार आशिल्ली ती डिलीट जाली न्ही बोर्डा वयल्यान, सो ताणें अजून मेरेन काय तशें रेक्यूज म्हणूंक ना. बट तांच्याच मुखार परत केस येवपाची भिरांत आसा आनी परत मागीर डिले जातलो की आनी तांणी आमी कितें करपाचें आसा की आमी आतां IA फायल केला काल लास्ट विकान फ्रायडे, सो तो IA आमी मेन्शन करतले कोर्टा कडेन की बेगीन घेवपाचो म्हणून तो, आनी तो मेन्शन करून आमी तो अशा बेंचा कडेन रिक्वेस्ट करतले की जो बेंच आमची केस घेवं शकता असो. हांगा परत एक परसेप्शन जाता. हांव तुमकां लिगल एक्सपर्ट म्हणून विचारता की कर्नाटकाचे MP खूब, कर्नाटकाची पावर खूब, गोंय बारीक 3 MP पावर कमी, ताका लागून आमचो से सेंटरान ना. तसोच इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टाचेरूय जाता की आमची बाबा पावर ना, MPs कमी. तशें कांयच ना, तशें केन्नाच जायना. हो आनी एक गैरसमज आसा. म्हाका दिसना कित्याक लागून असलो गैरसमज जाता म्हणून. असो गैरसमज अनफॉर्च्युनेट. आतां म्हाका दिसता की थोडे लोक मुद्दम जर गैरसमज करून दिता, ताका वी कांट हेल्प इट नाव. DPR एप्रूव जाला. सो DPR एप्रूव जाल्या उपरांत आतां बाकीचे प्रोसेस स्टार्ट सुरू जाल्ले आसा. आतां हे सगळे प्रोसेस किंवा तुमची कोर्टातली केसूय वील विथस्टँड ओन्ली इफ DPR इज कन्सेंट टू DPR इज विड्रॉन बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट. ना, तशें कांय ना. आमची केस इवन तो DPR अप्रूव केला तातूंतय म्हणलां की दीस इज सब्जेक्ट टू द सुप्रीम कोर्ट डिसिजन. सकयल जर तांणी जे हें म्हणलां पळय न्ही, म्हणजे म्हज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे की दीस इज सब्जेक्ट टू सुप्रीम कोर्ट इन एनी केस. गव्हर्मेंटान जर कितें जर ऑर्डर पास केली आनी केस जर पेंडींग आसा कोर्टान, दॅट इज ऑलवेज सब्जेक्ट टू द कोर्ट ऑर्डर. दीस इज फर्स्ट. वॉट डू यू टर्म दीस एलोकेशन एप्रुवल ऑफ DPRS म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार? सी, this is an approval from a point of view of Central Water Commission. This is not considering everything that is there. See, these are facets which are technical facets. Okay? Whereas legal facets are not at all considered by CWC. Legal facets are before now MOEF. MOEF is the authority who will approve this or not approve it. And according to us, this can never be approved by MOEF. आम्ही नोटीस इश्यू केला की बाबा तुमी DPR एप्रूव जाल्या उपरांत की आमचे सकयल वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसा तेजो अफेक्ट जातलो. सो वायल्ड लायफ कन्जर्वेशन एक्टा अंडर, इफ आय एम नॉट रॉंग, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टा अंडर नोटीस इश्यू केल्या. ती नोटीसूय इश्यू करपाक वेळ जालो असो जालो ना? न्ही, तशें नासता तें. कशें आसता न्ही, नोटीस सुद्दां आतां लोकांनी उलयले आनी नोटीस काडली अशें नासता. ताज्यो कायदेशीर बाबी सगळ्यो पळोवच्यो पडटा. फॅक्च्युअल पोजिशन त्या नोटिसीन पळोवचें पडटा. बेठीच नोटीस इश्यू केली आनी ती कोर्टान जर भायर मारली जाल्यार ताका कांय अर्थ ना. फॅक्च्युअल पोजिशन, लिगल पोजिशन एनालायज करून ती डिसिजन घेवपाचें आसता आनी मागीर त्यो नोटीसी काडपाच्यो आसा. गडबडीन जें केल्लें आसता पळय न्ही तें सदांच चुकता. सो तो प्लॅन करून कितें इन्फॉर्मेशन फायलींचेर मटेरियल जाय पडटा, रेकॉर्ड जाय पडटा, सगळे रेकॉर्ड कलेक्ट केल्या उपरांत ती नोटीस धाडची पडटा. DPR एप्रूव जावन नोटीस धाडल्या तुमी? नोटीस DPR अप्रूव जाल्या उपरांतूच आमकां कळ्ळें की ते एक्शन घेवपाचें आसा म्हूण कितें तरी करूं शकता थंय. जेन्ना नोटीस आयली तेन्नाच आमकां तें ग्रावंड मेळ्ळो न्ही. DPR जेन्ना आयलो तेन्नाच ग्रावंड मेळ्ळो न्ही. जो मेरेन DPR नाशिल्लो तो मेरेन ग्रावंड नाशिल्लो तांकां. आतां तांचें म्हणणें आसा जेन्ना ताणें अनावन्स केलें की आमी आतां काम सुरू करतले म्हणून, आनी आमकां कळ्ळें की हें आतां दीस इज इन ब्रीच ऑफ वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट, तेन्नाच तांकां कॉज ऑफ एक्शन जालें नोटीस इश्यू करपाक. त्या प्रमाणे ती नोटीस बट काडली. युजली कोर्टान एंटिसिपेटींग द थिंग्स केन्नाय मूव करता की बाबा हें जालें जावं जायना म्हणून पयलीं नोटीस इश्यू करून दवरता किंवा आमकां से आमचो घेया म्हणून सांगता. हें सगळें जावना गोंय. ना, दॅट इज वॉट इज कॉल्ड एज कॉज ऑफ एक्शन न्ही. म्हणजे कितें घडल्या उपरांतूच तुका कितें तरी नोटीस काडपाक मेळटा न्ही. आतां चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा जर, चीफ वायल्ड वॉर्डन जेन्ना केन्ना एक्शन घेतलो जेन्ना ताच्या समोर दिसतालें की बाबा हें सेक्शन 29 ब्रीच जाता, अंदाजान तो नोटीस धाडूं शकता. तुमी अशें करतले, तुमी तशें करतले अशें आमकां दिसता. बट ह्या इंटेंट वाज बेजिसाचेर क्लियर न्ही. अशा बेजिसाचेर नोटीस काडूं शकना आनी अशी नोटीस धाडली जाल्यार ती कोर्टान टिकना. पण इंटेंट वॉज क्लियर, अवॉर्ड वॉज ग्रांटेड टू देम, सो नॅचरली ते करतले म्हणून न्ही. एक्शन. अवॉर्डान कितें बरयलां, अवॉर्ड सेज दॅट वी आर परमिटींग यू टू डायवर्ट बट यू विल रिक्वायर ऑल दीस परमिशन्स. Award is also not silent on this. Award says that although we are allocating you, you require permissions which are there and which are required to be taken. So तातूनय वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टाचें मेन्शन केलां अवॉर्डानूय, पण म्हटल्यार ती परमिशन अप्लाय करा तुमी म्हणून आनी मागीर करा कितें हाजे करपाचें. पयलीं सेंट्रान एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्ले विदाउट टेकिंग स्टेट इन टू कन्सिडरेशन.
एनवायरमेंट क्लियरन्स अजून मेरेन कोणाकूच दिवंक ना. ह्या प्रोजेक्टाक तर एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवंकूच ना. पण आमकां जे कळ्ळां त्या प्रमाणे ताणें फॉरेस्ट क्लियरन्साक मागला परमिशन, विच वॉज ग्रांटेड which is not granted. So far we have yesterday objected to it. काल आमचे सेक्रेटरी वॉटर रिसोर्सीस हांणी लेटर बरयला MOEFाक की आमकां कळ्ळां की तांणी अप्लाय केला म्हणून फॉरेस्ट क्लियरन्साक, तुमी ते दिवं शकना. 2 कारणां दिली आमी तातूंत की वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टाच्या अंडर तुमी दिवं शकना. दुसरें म्हणजे म्हादय बचाव आंदोलनान एक ऑर्डर आसा सुप्रीम कोर्टाची की कळसा आनी बंडोरा प्रोजेक्ट ते बांदचे ना म्हणून तांणी स्टेटमेंट केला सुप्रीम कोर्टान. ती ऑर्डर लायल्या आनी MOEFा कडेन धाडून दिल्या की ह्या कारणाक लागून तुमी फॉरेस्ट क्लियरन्स कशेंच दिवं शकचे ना म्हणून. केंद्र सरकाराचो रोल आसता. आतां कितले म्हणून कायद्यान तुमी गेले तरी पूण आतां फॉर एग्जांपल हे नोटिसीस इश्यू करप किंवा क्लियरन्स दिवप केंद्र सरकार. सो केंद्र सरकार आमच्या बरोबर आसा अशें दिसता तुमकां? केंद्र सरकार आसा पळय न्ही, हें म्हाका दिसता कायद्या बरोबर आसूंक जाय. कायद्यान जें शक्य आसा तें करूं शकता ते, आनी कायद्यान जें शक्य आसा तितलेंच करतले असो म्हाका विश्वास आसा. म्हाका असो विश्वास आसा की हे जे फॉरेस्ट क्लियरन्स आसा पळय न्ही ते केंद्र सरकारान दिवपाक जायना आनी दिवं शकना. आनी हाका 2 कारणां आसा हांवें सांगल्या त्या प्रमाणे. एक म्हणजे हें उदक आसा तें वायल्ड लायफ सँक्च्युरींतल्यान डायवर्ट करूं शकना. दुसरें म्हणजे सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर आसा म्हादय बचाव आंदोलनाची, तातूंत कर्नाटकान स्टेटमेंट केला की उदक आमी कळसा आनी बंडोरा प्रोजेक्टाचेर आडोवचें ना म्हणून. सो ह्या 2 कारणांक लागून आमचें ठाम मत आसा की मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट हें परमिशन तांकां दिवंक शकना. एका वटेन आमी ऑब्जेक्शन हाडटा की वायल्ड लायफ सँच्युरी अफेक्ट जातली, उदक आडयलें जाल्यार. दुसऱ्या वटेन आमचे कडेन सायंटिफीक स्टडी ना टू पुट इट बिफोर दी कोर्ट. आनी यू आर द लॉयर, यू नो इट व्हेरी वेल की कोर्ट वील लिसन टू दी एविडन्सीस आनी स्पेशली सायंटिफीक एविडन्सीस. आनी आमी स्टडीज करूना ती, आनी आमी तांकां स्टडी करून कोर्टा मुखार मानूच ना. हाव डू यू रिएक्ट? कसली स्टडी म्हणटा तूं? सायंटिफीक म्हणजे स्टडी? इफेक्ट जातलो जाल्यार कसो इफेक्ट जावं शकता, वायल्ड लायफाचेर कितलो इफेक्ट जावं शकता? कशें आसा न्ही, कायद्यान कितें बरयलां, कायद्यान बरयलां की तें डायवर्जन करूंच शकना म्हणून. सो इफेक्ट जावं अथवा ना जावं हाजो कांयच फरक पडना. कायदो इतलो म्हणटा की जे वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान जें उदक येता भितर तें तुमी कशेंच डायवर्ट करूं शकना. ते डायवर्ट करूं शकतात भितरल्या भितर जर त्या एनिमलांक, त्या प्लांट्स, त्या ट्रींक जर कितें जाय जाल्यार भितरल्या भितर तूं डायवर्ट करूं शकता. जर समज जर वायल्ड लायफ सँच्युरीन जर उदक चड वाडटा जाल्यार तो चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन म्हणून जो आसा पळय तो करूं शकता तें. पण अशें उदक पिवपाक जावं दुसऱ्या बेसिनान व्हरपाक कशेंच शक्य ना. म्हणजे परमिशन सुद्दां जर मागलें समज जर तें परमिशन एक म्हणजे दिवं शकना. म्हणजे कायदो असो म्हणटा की वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान वेदर यू प्रूव डॅमेज ऑर वेदर यू डोंट प्रूव डॅमेज, इट डजंट मॅटर. बंद म्हणजे बंद. सो वी आर नॉट डुईंग एनी सायंटिफीक स्टडी. वी डोंट हॅव टू डू. आमकां करपाची कांय गरजूच ना. हांगा सजेशन्स येता की NIOचे हें घेया आनी बाकी कितें आसा न्ही, जर आमकां जर ती स्टडी करपाक जाय समज जर, आनी जर स्टडीन जर अशें जालें की 10% डॅमेज जाता, 1% डॅमेज जाता, इट डजंट मॅटर. कांयच फरक पडना. कायद्यान मान्य केला की जर तुमी डायवर्ट केलें जाल्यार डॅमेज जातली म्हणून. कायदो कित्याक केला? कायदो केला की मात सुद्दां जर तुमी जर डायवर्ट केलें जाल्यार ती डॅमेज जातली म्हणून कायद्यान बंदीच घालून दवरल्या. कायद्यान कशें आसता, थोड्यो गोश्टी शक्य आसता, थोड्यो गोश्टी शक्य नासता. कायद्यान जर म्हटलें तें शक्यूच ना गजाल जर जाल्यार ताका तूं स्टडीची गरज ना आनी तुका प्रुफाची गरज ना. ओके, थोडे इतिहासान वता. अशें म्हणटा आनी राजेंद्र केरकर हांणी म्हटलें की आमी वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनलाक एग्रिएबल जावपाक जायना आशिल्लें बिकॉज this is not about how much water who will share. This is entirely about that I am not allowing you to take the water. So dispute तातून नाच. सो डू यू थिंक की तेन्नाच्या सरकारान किंवा तेन्नाचे लिगल लिमिनरीज जे आशिल्ले तांणी मिस्टेक केली की आमी एग्री केलें की हे ट्रिब्युनलाक फॉर्म करपाक एलाव करपाक? कशें आसा न्ही, आमच्या घटनेन म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान बरयलां जेन्ना 2 राज्याची उदका संबंदी कितें जर डिस्प्यूट जालो जाल्यार पार्लमेंटान कायदो करपाचो आनी त्या कायद्याच्या प्रमाणे ही जी केस आसा पळय एक ट्रिब्युनला कडेन धाडपाचें. हें आमच्या घटनेनूच बरयलां. हें अशें न्ही कितें तें नवीन गोश्ट घडल्या. घटनेन बरयलां, कॉन्स्टिट्युशनान बरयलां. वेन एवर देर इज अ डिस्प्यूट बिटवीन 2 स्टेट्स अबाउट एनी वॉटर देन इट वील बी रिफर्ड टू द ट्रायब्युनल. सो जेन्ना कर्नाटकान हें उदक आपल्या आपूण भायल्या भायर थंय डायवर्ट करपाक सुरू केलें सादारणशें म्हाका दिसता 2002 सालान, तेन्ना हो विशय उत्पन्न जालो की आतां कितें करपाचें, कितें थंय आमी काय वचून फिजिकली हाडूंक शकना. सो त्या टायमाचेर
आमचो सरकार सुप्रीम कोर्टान गेलो आनी एक सूट फायल केलो सेईंग दॅट हें इलिगली डायवर्ट करता म्हणून. मागीर सुप्रीम कोर्टान पळयलें की हाजेर कायदो कितें, ही दोन राज्याची झगडी. तर तातूंत अशें बरयलां कायद्यान की अशी झगडी जाली की मागीर ट्रिब्युनल कॉन्स्टिट्यूट करपाचें. सो हें घटने प्रमाणे ट्रिब्युनल कॉन्स्टिट्यूट जाला. could we say no to tribunal? आमकां मेळटाले चान्स अशें नो नोबडी कॅन से नो. की आमकां बाबा ट्रिब्युनल नाका, नोबडी कुड हॅव सेड नो टू दीस. कोणूच म्हणू शकना. कायद्यान कायद्यान ना. ते पावर सेंट्रल गव्हर्मेंट. जेन्ना दोन राज्याची झगडी जाली जाल्यार मला परिस्थिती अशी जावपाची पळय. समज जर आमी जर कांयच करूं ना, आमी करूं ना जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय करूं ना, ते भायल्या भायर सगळें उदकूच डायवर्ट करपाचें. आमी कितें करूं शकता? तेन्ना से आसपा नाशिल्लो. कांयच ना. ताणेंच तशें सुरू केल्लें न्ही. इनफॅक्ट तेन्ना तांणी कळसाच्यान 7.5 TMC डायवर्ट करपाचें केल्लें. म्हणजे सगळेंच उदक डायवर्ट करपाचें आशिल्लें. टोटल 7 डॅम बांदपा खातीर हो विशय आशिल्लो सुरवातीक. सो आतां सध्या 2 डॅमाचेरूच हांगा इतलो विशय दोनूच ते नल्लाचो विशय आसा तो. आनी आमचें कशें आसा न्ही, आमी ट्रिब्युनलान आनी पयलीं पासून इन बेजीन जो यूज आसा, म्हणजे बेजिनान यूज करपाचें उदक आसा ताजेर खंयच ऑब्जेक्शन ना. कित्याक तें उदक परत सकयल येता. समज जर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन केलें, इरिगेशन केलें, तें उदक सगळें परत भितर येता, तें भायर वचना. आमचें इन प्रिंसिपल ऑब्जेक्शन इज टू डायवर्ट इट आवट. भायल्या भायर जें उदक वता तें परत आमच्या बेजिनान येना न्ही, दुसऱ्या बेसिनान वता. हाका मलप्रभेन घालनाका म्हणटा. हय, हें ऑब्जेक्शन आसा आमचें. बेजीक ऑब्जेक्शन. विदीन बेसीन यू कॅन यूज. येस, इट एट नो पॉयंट ऑफ टायम वी हॅव ऑब्जेक्टेड विदीन बेजीन. आतां क्वॉंटमाचेर डिस्प्यूट आसा, कळ्ळें न्ही, कितले तांकां दिवपाचे भितर यूज करपाक, हाजेर आमचो डिस्प्यूट आसा. पण मेन प्रिंसिपल इज डायवर्शन. सो हे कळसा बांदोरा, इफ वी टेक केअर ऑफ दीस 2 डॅम्स, then issue is sorted. Are we ignoring some bigger issues which might come later? There is important question which you have asked me. Not only this diversion, which is a basic problem for us, they have asked, आता 3.9 टंका दिला न्ही, they had asked for more water to be diverted, which the tribunal has not permitted. They have asked for more uses of this water within the basis, which the tribunal has not permitted. So they have challenged that part of the award in the Supreme Court. So we are defending that part of the award which is in our favor. So that way Karnataka is in Supreme Court, Maharashtra is in the Supreme Court, and we are also in the Supreme Court. Karnataka is saying that whatever we had asked we should get. म्हणजे तांचें म्हणणें कशें आसा, आतां सादारणशें कशें जाला, 188 TMC उदक आसा आमच्या मादय बेसिनान वर्साक. तातूंतलें आमकां 33 TMC नॉन कॅप्टीव युजाक, कॅप्टीव युजाक वापरूंक दिला ताणें. नॉन कॅप्टिवाक आमकां अनलिमिटेड वापर म्हणून सांगलां. कर्नाटकाक कितें सांगलां ताणें, टोटली 13 TMC दिला उदक. महाराष्ट्राक 0.7 TMC दिला उदक. सो जालें कितलें, टोटल जर तुमी कावंट करशात न्ही, 13, 33 आनी 0.77, हे सादारणशे 50 TMC जाता. सो वापर जाता उदकाचो मादयचो जातलो फुडें. तर उरलें कितलें, 180तले 130 TMC उदक उरता. आनी एनवायरमेंटाक राजेंद्र केरकरान जो स्टेटमेंट दिला ट्रायब्युनला कडेन, तो आमचो विटनेस आशिल्लो, की एनवायरमेंटाक तांणी सादारणशे 29 TMC ते 50 TMC इतलें उदक जाय म्हणून सांगलां. सो कर्नाटकाचें अशें म्हणणें आसा की हें बाकीचें उदक बेटेच वता सकयल म्हणून. सो आमची मागणी कित्याक तुमी मान्य करिना? तांणी सादारणशे 33 TMC मागिल्लें उदक, तें आमकां सगळ्याक कित्याक दिना? हें आमी डिफेंड करता सुप्रीम कोर्टान, सेईंग दॅट जितलें दिलां तेंच तांकां चुकलां. आनी तांचें जें म्हणणें आसा की आनीक 33 सगळें टोटल मेळपाक जाय, हें रॉंग आसा. सो वी आर चॅलेंजींग द अवॉर्ड इन वन ब्रेथ टू द एक्सटेंट वेर द डायवर्शन इज परमिटेड. इन सो फार द रेस्ट ऑफ द कंटेंट्स ऑफ द अवॉर्ड आर कन्सर्न, वी आर डिफेंडिंग इट. आमी बी वापरना, ताका लागून प्रश्न जालो की आमी वी आर ऑल्सो लेटिंग इट फ्री फ्लो. नो, दॅट इज अवर फ्रीडम. वी कॅन यूज ऑर वी मे नॉट यूज. दॅट नोबडी कॅन आस्क अस. Are we not forced to use it? की बाबा तुम्ही वापरना, तांकां वापर. No, it is not like that. Nobody can force us to use it. Tomorrow we may decide that we may use X or we may use Y, depending on our capacity and depending on our requirement. We may feel that environment is so important for us that we will use only this much of water. We will not use more. So that is our prerogative. Nobody can force us. ओके, सुरवातीक जेन्ना आमी इंटरव्यू सुरू केले तेन्ना तुमी एक आन्सर दिलें की खूपच कमी उदक डायवर्ट करपाक तांकां एलाव केल्लें आसा. सो डज दीस, आय एम आस्किंग फॉर अ क्लॅरिफिकेशन, डज दीस ऑल्सो मीन की डायवर्ट जाल्यार व्हडलो प्रॉब्लेम जावपा ना अशें म्हणटा? ना, प्रॉब्लेम जावपाचो ना अशें म्हणूं शकना आमी. प्रॉब्लेम खंय जातलो? आतां प्रत्येक जी नल्लां आसा पळय ताजी एक सिस्टम आसता.
it has a system of its own, there it will be affected. Like for example, as a Surla Nalla जो असा पळय न्ही, there the environment will be affected. Bandura Nalla असा पळय, थंय there it will be affected. So you can't say that सकयल इफेक्ट जावंक ना म्हणून थंय इफेक्ट जावंक ना असो न्ही. We are challenging and we are aggrieved by the damage that will cause to that area. पण सॅलिनिटीचो विषय हांगा काडटा, तो सॅलिनिटी वाडटली. डू यू एग्री? See, salinity, we have raised this point also before the Supreme Court, saying that if you are allowing diversion, it is going to affect the salinity. We have submitted reports also which says that salinity will be affected. Plus central governmentan एक हांगासर मिशन धाडिल्लें म्हणजे इन्स्पेक्शन करपाक, तांचे रिपोर्ट आयल्या. So we are placing at our demand that inspection was done by the central government. We are relying upon those reports also, and we are strongly putting forth this case. Further what we are saying is आमचें म्हणणें कितें आसा, जे कॅल्क्युलेशन तांणी 188 TMC केला पळय तें चुकलां म्हणून. सादारणशें कितें आसा, ही जी सकयलें उदक आसा म्हणजे सारकें बार्देस आनी तिसवाडी ह्या तालुक्यांतलें जें उदक आसा पळय न्ही, तें उदक कावंट करूंक जायना ट्रायब्युनलान अशें आमचें म्हणणें आसा. म्हणजे आमच्या म्हणण्या प्रमाणे जे 188 फिगर तांणी दिला तें चुकलां. सादारणशें अकॉर्डिंग टू अस आमच्या म्हणण्या प्रमाणे 120 ते 130 इल्ड जाता असो आमचो अंदाज आनी आमचें म्हणणें. ते ट्रायब्युनलाचे बेजीक मिस्टेक जाले अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तें सारकें आमचें जर सुप्रीम कोर्टान मान्य केलें जाल्यार हें एलोकेशन परत इशू जातलो. म्हणजे तांकां जे डायवर्ट करपाक दिला पळय ताका आमकां स्ट्रॉंगली डिफेंड करपाक मेळटलें. सो वन्स इफ सुप्रीम कोर्ट सेज की हे डायवर्जन इज नॉट अलाउड, वॉट हॅपन्स नेक्स्ट? परत ट्रिब्युनला कडेन वतले काय? सी, इट डिपेंड्स. सुप्रीम कोर्ट मे से दॅट वी आर ओनली कॉशिंग दीस पार्ट ऑफ द अवॉर्ड, or Supreme Court may say that entire yield चुकल्या तुमची, so I am sending it back to the tribunal. So we can't say as of now what the Supreme Court is going to do. But tribunal stands. Till now tribunal now it is the tribunal's order which stands. But but tribunal dissolves now after this order. Yes, tribunal is there. It is there. It's not dissolved. It might go back to it. It might go back to the tribunal. So the last पहिली म्हणजे तुम्ही केरी सत्तरी रावपी, सो मादे तुमच्या घरा कडल्यान बरोबर आहे. तुम्ही आवय मानतात. हय, करेक्ट. मानता काय? हय, बरोबर. सो आमच्या लोकांक जाणून जावन घेवपा खातीर एंटायर सम अप ऑफ द ये, आर वी फायटींग अ लॉस्ट बॅटल or we are fighting a battle that we will certainly win? See, what happens is, I will not say that we are fighting a lost battle. We are fighting a battle, and we are fighting a war. That war is wide open. I must tell you, it is not as if that we have lost anything. According to me, we have a good case to fight it out insofar as diversion of water is concerned, and a very good case, and that much I can tell you. जिखतलेच म्हणना तुम्ही, हरशी लॉयर केन्ना केसी घेतला ना, जिखताच म्हणून सांगता. I think that he is a bad lawyer. One who says that I'm going to win the matter, he is a bad lawyer. Okay, that is a false assurance somebody can give. But a lawyer can tell that we have a strong point. Case bari aza, strong case. Strong point. Which are the strong points in your favor? A lawyer can tell. And I am telling you, the strongest point in our case is that they cannot divert water from any wildlife sanctuary. This is the strongest point, and this point, according to me, is a very, very important point, and we should succeed based on this point. That is what my gut feeling is. ओके, देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले ॲडव्होकेट जनरल, स्वता कायदेशीर बाबती विशीं डिटेलान जाणा जावन घेता, आनी ते म्हणटा की वी हॅव नॉट लॉस्ट दी बॅटल. इट्स अ बीग वॉर वीच वी आर फायटींग, अँड वी हॅव गूड पॉयंट्स ऑन वीच वी कॅन फायट. कारण उदक वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान डायवर्ट करपाक शकना आनी मेळना. वेगवेगळे विशय तांणी मांडले, आनी ते म्हणटा की गोंयान आपली केस खंबीरपणान पयलीं पासून लडिल्ली आसा आनी फ्युचरानूय लडटले. सो म्हादय डायवर्ट न जावची हाजे एफर्ट्स प्रत्येक जाण करतात. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. RDX Goa is our channel partner, and goabailin.com is our production partner. Keep watching us.